म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं, सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं, रातची पळयता पळयतांका. आतां हांव पावोन सरलां ते आमच्या फेलतम इगोजे कडेन. फेलतम इगोजे कडेन, फेलतम आमची व्हडली इगोज आहा ती पळय दाखयता. हा St. Lawrence Church. St. Lawrence Church, okay? नहीं भाई ओल्डी हाथी ऊंचा मुखार हिंगा नहीं भाई नहीं ओल्ड हाती सारकी. ओके. आणि हे इगोचे नाव एक पाट पावले आमच्या एका बाल्तिमाक पावले इगोचें नाव आनी त्याचा कोमिन्यावूय जाल्लो आनी ती भुरगींक बरी कोमिन्याव अशें करून रावंड रिंगां घालून हाली केस सोडून बरी रिंगां घालून हाली फुलांची अशें करून आनी बरे दोये दोये लांब न्हू बरे मोडये दिमे येतले बरे आनी बरी दिसाल सगळीं पळोवपाक. पयलो कोमिन्याव जाला आनी मागीर कितें बाल्तीम दिल्लो आनी ते बाल्तिमाक येयल्ले हांव ते आमचे केळशिकान. ओके. ताका लागून काबुलीसिंची दी तें चेडूं तेजे बाब जालो ताका ते बाल्तीम दिल्लो इगोजेन. हे आमच्या इगोजेन दिल्लो बाल्तीम. ओके. सेंट लॉरेन्स चर्ची सेंट लॉरेन्स हूंय सांत लॉरेन्स हूंय आनी आयको आमचे हांव जाणा ते भाशेन हांव आतां जाणा ते पयल्या जाणा तशें नासतना सेंट लॉरेन्स आहलो तो हो गोरिबांचो मोग कोत्तालो आनी हेजो गोरिबांचो आनी कोण दुयेंत आहा तेंचो दुयेंत कोण आसता पळय म्हातारे को जावं कोण दुयेंतीचो आनी गोरिबांचो तो मोग कोत्तालो. कळ्ळें न्हू सेंट लॉरेन्स. मागीर आतां म्हाका एकली बायल मेवली बसीन आतां थिंगा हॅटन क्रॉसींग मेवली. बाय हूं वयता हांवें म्हणलें हांव हिंगा वयता म्हणलें व्हिडियो काडूंक वयता म्हणलें वय हिंगा वयता म्हणलें हांव फेलतम इगोजेन सेंट लॉरेन्सा तुका कितें खबर आहा बाय म्हणलें हांवें. बरें व्हडली ती हां म्हाज्या कितें 2 वर्सांक व्हडली ती कितें बसपास फ्री तें पयलें. मागीर तें म्हणलें ना बाय म्हणूंक लागली पूण आपणें आयकलां की ताका हूंय कायलीन भाजलेलो हूंय. मागीर तेणें म्हणलें आपणाक दोनी हे वाटेन भाजलेलो ते कायलीन मागीर आपणाक पत्तो कर म्हणूंक लागलो ही कायलीन. ही मातशी आयकली हांवें स्टोरी पूण म्हाका आजून म्हजी मोतीन येयना. ओके. आनी ती बरी मागीर वाचून सांगतलें मागीर हांव सामकी. पूण पाप साहेबाची खबर सांगता. पाप साहेब मेलो न्हू. पाप साहेब आपणचे सामकें सादेपणान जिवीत जियेल्लो सादेपणान सारको ते भाशेन सेंट लॉरेन्स. आनी सेंट लॉरेन्स हूंय 32 एजीचेर मेल्लो 32 इयर्स आसतना मेल्लो म्हणजे यंग एजीन मेल्लो तो यंग एजीस सेंट लॉरेन्स. केन्नाय तुवें पळयलां कोण न्हू अशें करून चड हेल्प करता न्हू तांकां बेगीन मरण आसता रोखडे मोताय ते. आनी कोण फुटी नागोयते लोक ते बेगीन मरना ते फातकाची फिराजीत फारीकपण गंदुता हिंगा वचून तांकां वय म्हणटाय हां आदल्यांची हाली ती काणी हांव नको देवाचो गूड देव जाणा ते एक आदल्यांची म्हणून देवाचो गूड देव जाणा. पूण अशें करून सगळ्यां उलयता न्हू जिबेक हाडना आमच्या न्हू आतां अशें म्हणटा आतां तशेंय म्हणटाय न्हू ते भाशेन ती खबरो जायते उलयताय. मागीर म्हणटा कोण हां बरी हाली देखून बरी उरली ती म्हणटाय वदी म्हणटाय ते बेगीन मरूंक नाय म्हणून. कळ्ळें न्हू ते भाशेन ती खबरो त्यो हांव कांय सांगूंक शकना. पूण हांव मातशें आदल्यांचें कितें आहा तें हांव मातशें थोडी बरों हांव सांगता. ओके. पाप साहेब मेल्लो तेन्ना हूंय पाप साहेबा कडेन हालीं $100 मेवल्ले हूंय. ताच्या फुड्यान पाप साहेबाच्या कडेन $100 जाल्ले हूंय. कळ्ळें न्हू. आनी तो सादें जिवीत जियेला व्हडलें जिवीत दिवन सामकें गरीबसाणचें जिवीत जियेला हूंय. तेच भाशेन म्हाज्या ट्रेजाय एकूच साडी हाली ती कडेन दोन साडयो हाडली ती कडेन 2 साडयो आनी एक वाणू आनी एक बशी आनी एक पेलो हाडलो ते भाशेन सादें जिवीत जियेलें. त्यो सांतू जालें न्हू सांता न्हू कोण जालें न्हू सादें जिवीत जियोन येयल्या सगळीं सांतू जाल्या पळय ती. कळ्ळें न्हू. तेच भाशेन ती सांत जालें ताकाच लागून न्हू फॉल्गां मारून येवंक ना ती लायफस्टायल व्हडले नाक्षे भितर करून व्हडले शो मारून हें करून ते करून येवंक ना ती सादें जिवीत जिवन येयलें गरीबसाणीचें जिवीत जिवन येयलें. तेच भाशेन हांवूय गरीबसाणीचें जिवीत जिवन येयलें ल्हानसून. कळ्ळें न्हू. हांव गांवचें आमच्या गोंयचें पयलें भायर पळय लंडनच्या शारांत पावलां हांव आमचे गोंयचें पळय हिंगा हिंगा कोण ना एक पुरे आहा पळय इगोजेन एक सुडे आहा पळय लोक बाबडे येताय वयताय गजा करताय वयताय हिंगा
लोक बाबा हिंगा येताय रोजार करताय वयताय ओके आनी तेजे मुखार मागीर थोडे आहा तुका मागीर सांगता खबर ती थोड्याच्यो बरें इगोचे मुखार पळय पळय इगोचे मुखार थोडे आहा आनी दाकांब आहाय ओके इगोचे मुखार थोडे आनी दाकांब आहाय दोरयो आहा आनी दाकां बोकी बिकी आहाय थिंगा आनी पारये बिरये आहाय जायते ते मागीर सांगे खबर आतां हांव हिंगा सद्या कित्याक येयला जाण तूं मेन सद्याकू हिंगा सादें जिवीत जियेलें सगळें सांत इगोजेनी पयलीं आमच्या इगोजेनी सगळे इगोजेनी सांतांची नांवां कित्याक ते आपण सिंपल जिवीत जिवन येयले आनी गोरीबसाणीचो मोग करून येयले गोरिबांचो आनी कोण अशें करून दुयेंसांचो मोग करून येयलो दुयेंत आहा तेंचो मोग करून येयले ते सांत म्हूण ते सांत जाले म्हाजो ट्रिजाय पळय केसांची म्हाजो ट्रिजाय पयली ते न्हू ती गोरिबांचो मोग केलो तेन आनी कोण दुयेंत आहलो तेंचे गाये जाले पळय तेंचे पसून किडे काडले ते हा केळ काडले हाय तेन तेश कोन न्हू जायती स्टोरी आहाय जायते सांतांची जायती स्टोरी आहाय तूं मागीर सांगतलें हांव पूण हे स्वातेर कित्याक केलां तूं हे स्वातेर फेलतम स्वातेर कित्याक केलां तूं फेलतम गांवांत या म्हाजो घोव पयलोच येयलो तेन्ना लंडन म्हाजो घोव पयलोच लंडन तेन्ना ते गांवांत येयल्लो तो फेलतम गांवांत येयल्लो तो हिंगा पूण हांव केन्ना रावंक ना गांवांत आं फेलतम रावंक येयल्लो तो आतां तूं बरो पास जायना आहलो न्हू तेका म्हाजी एकली बरी वेल विशर एकली बायल आहा तुमी म्हणटली विल्मा हिंगासन थिंगासन हिंगा घुंवता म्हणटले विल्मा फोरे म्हाका कांय सोजमो ना हांव खूंय कॉमेस करचें तें आनी खूंय काबार करूं ती म्हाजी काणी खूंय कॉमेस करूं म्हाजी काणी आनी खूंय काबार करून काणी ती म्हाका सोजमो ना म्हाजी कळ्ळें न्हू तेका लागून म्हाका हें आतां घुंवता बोगोर जिवितान म्हाज्या हांसोंकूय येता म्हाका म्हाज्या जिविताची काणी रडोंकूय येता म्हाका एक टायम कितें करूं कांय सोजमो ना म्हाका सगल्यो बाणगोड्यो न्हू जिवितान न्हू म्हाका केन्नाय सगळें विल्मा तुजी कितल्यो बाणगोड्यो गो सगल्यो बाणगोड्यो म्हणटा मागीर ना सगल्यो बाणगोड्यो न्हू म्हाज्यो तिनू बाणगोड्यो म्हणटा मागीर हांव ट्रायंगल मागीर हांसताय बरी म्हाजी आनी एसांनी फोकाणां करून दवरनाय मुदयो बिदयो हाडून घालता म्हणजे पोटाक मुदयो नाय गो म्हूण तुज्या कामाचेर आसूं तें बरें सोड हें जिवीत सिंपल जिवीत जिवन येयल्लें मनीस हांव विल्मा ओके आनी हेल्प करून येयल्लें तूं केस सांग कोणें सांगलें म्हाका विल्मा आपणाक पयशे नाय गो हांव म्हाका पसून उणें करून दितालें म्हाका पसून उणें करून कळ्ळें न्हू म्हाजी जेन्ना म्हाजो घोव बरो ना तेन्ना म्हाका कोणें सांगलें तूं कुयट वच म्हूण म्हाज्या नेबरान सांगलें तूं कुयट वच भुरग्यांक आपण पळयता म्हूण आनी बाय म्हाजें दुसरे वा तिसरे कितें आहलें आनी चड दाखलो 2 वर्सां दाखलो चड मागीर जाल्लो मागीर हार्ट 2 वर्सां चड जाल्लो म्हाका मागीर हांवें पासपोर्ट बाग केली म्हाजी पासपोर्ट केली इंडियन पासपोर्ट म्हाजें चेडूं रडोंक लागलें मामा आपणाक चॉकलेट बिकलेट आमकां कांय नाकाय आमकां तूं जाय म्हूण हांव रडोंक लागलें अशें करून जेयना हायना जालें म्हणजे म्हाजें चेडूं बारीक आमगे वीक म्हणजे अशें करून चड फ्रेंड म्हणटा तेका एक फ्रेंड ना कळ्ळें न्हू हांव फ्रेंड कित्याक जाण तूं म्हाका केन्नाय आमची ते बालवाडी टिचर म्हणटाली तेका न्हू म्हाजो चड मोग कित्याक जाण तूं हांवें तेका म्हाजें 5 दूद पिलां 5 years तेका दूद दिलां म्हाज्या हांवें म्हाज्या चेडवाक आनी म्हाका तेमी कांय दिनाका म्हणलें आनी म्हाका प्रायज पण मेवलो आहा हिंगा आमच्या हिंगा चिचोण्या इगोजेन हेल्थान बेस्ट मदर हेल्दी मदर म्हूण आनी म्हाज्या भुरग्यांक ते भाशेन दुकान वाडयलां म्हाज्या बुकार भुरग्यांक हांवें व्हडलें शो मारून वाडोवंक ना आं बड्डे पसून जालो तांकां एक केक हाडली आमी केक कातरली कोणें येयल्या तांकां दिली हायलें हॅपी जाली एकूच एक केक दाखलीशें कोणें येयलें ते फंदींग पयली व्हडली पार्टी पूण केन्ना करूंक ना कोणाकूय सांगून कळ्ळें न्हू मागीर कितें जालें तें पळय पाप साहेबाचें पावलें सांगलें तुमकां हांवें तो सिंपल जिवीत जियेलो खंय तेका $100 हाडले खंय मेवले खंय आनी इतलो गरीबसाण जियेलो नाल्यार तेज्यान शो मारून बरें फलगां मारून जिवी जियेतालें बरें बरें हांव न्हू आनी तो सादेपणान जिवी जियेला खंय आपणाचो म्हाजो घोव हिंगा येयलो तेन्ना फस्टूच म्हाजो घोव हिंगा येयलो तेन्ना फस्ट हांवें एक मनशाक फोन केलो आमच्या म्हाजी ती बरी वेल विशर टिपरा मागीर हाडल्यान गो तेजें बरी व्हडील ती व्हडील खंय ती बायल ती म्हाका केन्ना नाका त्या टायमार केन्ना ना म्हणना म्हाका ती हांवें म्हणलें पळय गो बाय म्हाजो घोव वयता कितें करूं हांव राव आबो जायनाका रडनाका राव पळय आमी सुसेगी एक उपाय कितें काडया तुजी उतरू ते आमी एक उपाय काडया न्हू टेन्शन कित्याक घेता तूं आमी एक उपाय कितें काडया तूं भिनाका आमी उपाय काडया हांवें म्हणलें बरें उपाय काडया हांव घरा गेलें म्हाका रीण काड्यान म्हाजे फोन केलो आपणाचे रिणाक लागोन कामाक लागोन तेन्ना ताका म्हणलें हांवें म्हाजी घोवाची पासपोर्ट जाली गो कितें करूं हांव हय धाड म्हूण आमगे प्लेस न्हू धाड म्हणूंक लागलें हांव आनी ते पळोवंक ना टायम रातचो 8 जाली गोंयांत हांव फास्ट म्हाजी मोहण कितें जालें तेन्ना पालसर कितें जाली पालसर मायली स्टार्ट मारली पालसर येयलें आंटी बरी बाय कितें करूं गो म्हणलें तेणें आपणाक आपयलां आपण मला चिंता ती रोजार करता न्हू देवाची हितून आसता ती बायल आपण चिंता रोजार करता म्हणून म्हाका सांगलें तुका सांगता फाल्यां सकाळीं यो मॉल मिसाक सावन यो आनी तिका वतालें कित्याक ती मोटरसायकल चलोवंक नको आनी तिका वताना न्हू एक्टिवा हाडटालें कित्याक तिका एक्टिवाची बसता ती व्हड मोटरसायकलची बसनासली ती एक्टिवा हाडटाली हांव
तर बरें म्हणलें आनी कितें सकाळीं उठून येयलें आनी एक्टिवा गेली आनी गेलें आनी सकाळीं येयलें हांव घरा गेलें मातशें घरा गेलें चितलें रडलें कितें केलें मातशें गोवाकडचो नको गोवाकडे सगळें बिगडलें तापयलो गोवाक आनी कितें म्हणलें आनी न्हिदलें आनी सकाळीं उठून गेलें ती बायली बरी ती बायल म्हणल्यार आपण मिसा सुना पूण येयलें आतां तूं लेट येयला न्हू हांव गेलें न्हू पण हांव कामाक वयतालें न्हू ऑफिस जालें म्हाजें तेंगे वालंगाचें ऑफिस जालें न्हू हिंगा लिब्रामेती ऑपोजिटूच इगोचे ऑपोजिटू मागीर ते हांव थिंगा तूं न्हू गेला वयता हांव ऑफिसान गेला बायला बरें येयलें तेचे बेगीन येयलें म्हणलें हांव तेव्हा ती म्हणून लागली धाड थिंगा धाड तेका आनी सगळें कोत्ता पूण तेन म्हाका जायते पयशे हाडे हेल्प केलो जायते पयशे आनी तीन म्हाका दिले जायते आनी ती कोणी बरें नाले तेन आनी हुंयसर काडून हाडले 5 रुपया जुरा आनी पळय इगोजे घरा सामकार इगोजे पळय हांव फोट मारपाक ना इगोजे मारपाक ना तेणें म्हाका 5 रुपया जुरान हाडून दिले हुंयसर पयशे आनी हें कोर म्हणून हांवें म्हाजें भांगार बदललें थिंगा थोडें म्हाजें हाल तें भांगार दवरलें थोडें गोवाचें दवरलें गोवाचें मास्कोत कितें दवरलें हांवें हय मागीर कितें जालें मागीर धाडलें तेंगे तेका गोवाक फेलतम पावलो तो गोवा हिंगा फेलतम पावलो ते गोवाचें तर मागीर बोरना ओके काम मेवलें रे ना बोरना हांव पयशे गोंयाचे धाडिता तेका गोंयाचे पयशे धाडिता हांव रीण काडून 5 रुपयान जुरान ओके 5 रुपयान जुरान काडले पयशे हांवें सायबीण म्हाजे सांगता हिंगा तूं म्हणटा न्हू पोटलो धाडला म्हणून पोटलो धाडूंक ना बाय हांवें तुजी मायकोणें घेवन धाडूंक ना म्हाजें रीण काडून धाडूंक ना हांवें हें पळय प्रूफ आहा म्हाका कोणें प्रूफ आहा कळ्ळें मुगो म्हजो फोन नंबर केन्ना म्हाका फोन कर आयज 07438202108 ओके फेलतम तूं हिंग लंडनू आहा आसतलें तूं माय जावंक ना जातली माय आतां तेन्ना तुका मायचें दूख कोट्टलें हे मायचें दूख तुका कोट्टलें आनी दुधाचो वालोर तुका कोट्टलो मागीर दुधाचो वालोर कळ्ळें मुगो कितें तोंड हम कितें उलयनाका आनी शिराप मागोन घेनाका देवा कडेन बरें मागोन घे देवाक पळयलां आतां बरें आहलें पळय हांव नांव काडटा म्हणल्यार म्हाका राग सायता भिरभिरो मारता म्हाज्या कुडीन सारको म्हाजी कुडी भिरभिरो मारता सारको म्हाका बरें तें बरें सोड गोवाक धाडलो हिंगा हो म्हणटा आनी तो येयलो तेन्ना येयलो तेन्ना तो शिंया चड ते तो शीं सामकें न्हू शीं पडटा सारकें आतां हिंगा 7 जालें हिंगा सांजची रातची 7 जालें हिंगा पूण कोणा 7 जालें म्हूण उजवाड आहा पळय अजुनूय कोणान उजवाड आहा 7 जालें हिंगा 7:15 कितें जालें आसता म्हाका हांव 7:30 घरान घालें म्हाका कोणाचो फोन येयलो आनी तेजे बाड्याची वखदां हाडलीं हांवें ताका दिवपाक म्हाका टायमूय मेळोंक ना कळ्ळें न्हू फाल्यां येता म्हणलें कशें भशेन फाल्यां येता म्हणलें बाबा तूं घेवन येता वखदां म्हूण आतां येयलें केन्ना गोंयांसान पळय पण हांव फोट केन्ना माना जिवितान हांव बूक लागलें म्हाका पाव दी मागोन हावपी पाव दी म्हूण आनी रीण काडलें चार रीण काडल्यार हांव ते जुरामसून पाशे हावपी हांव दिवपी सारकें कोणाचें नागोपी न्हू कोणाक व्हडलें बायल हांव कळ्ळें न्हू तुमचे भाशेन न्हू पण तूं म्हाका सांगता आं तुजी मायक नागोन दिलें एका नागोन दिला म्हणून देवाक भियाय कळ्ळें न्हू देवाक भियाय तेजो टायम येतलो सगल्यांक तेन्ना विल्म आसपाक ना तुमकां सलवार करपाक बायबलान आसा ना एक पाट सांगताय म्हूण आं तें आयकना कोणाक घे वचून सांग म्हूण तरी पूण तें आयकना जाल्यार मागीर सगळें म्हाका सांग म्हूण तरी पूण तें आयकना आनी सगळ्या वळखोंक सांग म्हूण सेंट लाजराची काणी ती लाजाराची काणी ती सेंट लाजार लाजाराची काणी ती जेजून सांगली पळय ती लाजाराची काणी तो राजा आसा व्हडलो राजा बरें बरश्यो मारता बरें हाताक जेयता आनी ते लाजाराक बाड्याक आडांक घालता आं ती म्हाका आडांक घातली हांव लाजार जाल्लो आं आडांक घालता तुमी थिंगा मागीर तो स्वर्गार वयता जेजू पयला लाजार कितें आहा जेजू आरबरामाच्या गोपान आहा आनी तो कितें आहा राजा लासता उजान लासता कोडकोडटा सारको उजान तेन्ना तो लाजार सांगता देवाक पळय आवयत आब्रामाच्या गोपान आहा म्हूण लाजार आनी आपणाक कित्याक उजान काय म्हूण तेणें लाजारान बाड्यान संवसारान त्रास काडले म्हूण तुवें बरी फलगां मारली मोजा मारली म्हूण आतां उजान लास म्हूण आं तो म्हणूंक लागलो आपणाक मातशें संवसारान धाडटा कित्याक आपणाचे भाव आहाय आनी तांकां सांगूंक जाय म्हूण आपणाक मातशें हय करनाका म्हूण सगल्यांक फोटो नागोल ताका दियाय म्हूण तेजून सांगलें देवान सांगलें ताका मागीर ताका राजाकू आपणाचे दूत आहाय म्हूण संवसारान धाडलेले कळ्ळें न्हू तेंचे आयकाय म्हूण तेंचे आयक म्हूण सांगूंक म्हूण आयकना जाल्यार तेंचो मिस्टेक न्हू ती आतां तेन्ना तुका सांगता हांव तुमकां उजेड लासोंक नाका देखून तुमी म्हाजें रीण हारी कोराय कळ्ळें न्हू आमी सगळीं पातकी पूण पातकां ओडकोन घेवन आमची चूक मागोवन आमी त्या मनशाक फोगीत करूंक जाय कळ्ळें न्हू कळ्ळें मुगो आतां हांव ताका सांगता तुमकां हांव म्हाजो घोव येयलो बावडो घोव येयलो म्हणटच घोवाक म्हाज्या म्हणोंक लागलें पात्रांव येतलो आतां भायर वचोन राव पात्रांव येतलो मागीर पात्रांव चॅक करता न्हू कितें रावता ते मनीस
म्हाजो भावा खूब म्हणजे आनी फावटी पात्रां येयलो खंय आनी एका भावड्याकूच रात्री बेगीन मोडी पेंटान आनी वाडान भायर दवरलो भायर म्हणजे वचून हिंगा राव म्हण खंय आनी तो हिंगा शियान कडकडटा सारको आनी ताका कंट्रोल मनशावर कंट्रोल जाता मुतूंक घाल्या मागीर मागीर नापेड्या करूंक लागली आसूं देव घाणा देवाचें गोटू संवसारान सगळीं नापेड्या करता पूण देव कोणाक केन्ना सांडना ओके 3 म्हयने तो रावलो बाबडो तो 3 म्हयने तो रावलो थिंगाच आनी मागीर म्हाका सांगूंक लागलो पूण कसो रावना म्हण हिंगा कळ्ळें ना पण रावना तर रावना म्हण कसो हिंगा 3 म्हयने रावलो बाबडो आनी मागीर हांवें पयशे हार केले 3 म्हयन्याचे हांवें ताका म्हयन्या 200 करून 3 म्हयने 600 पावंड ताका पे केले 60,000 गोंयचे हांवें पे केले ताका हांवें पे गोंयचे मुखार सांगता गोंयचे मुखार हांवें ताका पे केल्या 60,000 रुपीज गोंयचे 200 रुपया करून म्हयन्याक ओके 2, 3, 4, 5, 6 200 म्हूण 60,000 पे केले ताका गोंयचे हांवें घोव रावतालो म्हूण म्हाजो ओके 3 म्हयने रावलो तो 3 म्हयने आनी व्हडले कांय खावंक ना आनी व्हडले कांय त्रास करूंक ना त्रास केले अशें त्या नाका देव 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 बटयला सगळें देव बरो हांवें ओके मागीर काडलें आनी म्हाका कोण म्हणूंक लागलो त्याने फ्रेंडशीप कितें केली मस्ता उमगे कोण रावताय म्हणूंक लागलो खंय सावथ हॉल एकलो दाखलो मनीस आहा म्हूण तालिगांवचो बावडो तो बरो मनीस देवान ते जायते बेसांव घालून तेजेर आनी देवान साबार बेसान ताका देण्यांनी भरून ताका इनास म्हूण बावडो ओके तो ताका दितालो मातशी जाण करून दितालो बावड्याक आनी मागीर कामाक बाय लायले ते सँडवीच कंपनीन थिंगा फॅक्ट्रीन तिका सावथालूच सँडवीच कंपनी म्हाका रोजान ओके ते सँडवीच करपाची कंपनी आहली तितून हांवें केलां 6 म्हयने काम कित्याक म्हाजें विजा नाहली न्हू म्हाका काम करूंक मेळना आहलें मागीर काम करूंक मेळना आहलें म्हणूच हांव तें काम करतालें 6 म्हयने तें काम केलें हांवें सँडविचीन तें मागीर तें काम थोडे दीस काम आहलें थोडे दीस काम आसना आहलें भाडें बिडें मागीर तेका हांव गोंयाचे धाडटाले पयशे जायते धाडले पयशे गोंयासान हांवें ना गोंयान हिंगासान रीड काडून थिंगासान ती बायल प्रूफ सांगतलो तुमकां ती बायल मागीर जालें म्हणटू मागीर म्हाका व्हरोंक मागीर म्हाका सांगतालें पण ताका सांगतालें खंय अरे विल्माक पूण हाडून ट्राय कर मागीर विल्माक हाडटकूच मागीर तूं पूण मागीर वच रे घरा हेमी हिंगा रावन 3 म्हयनेच रावन तें केलें इगोजेन सांगून सावथल इगोजेन रावन तो बोरो पासा जायना तिका तिकेट काडून गोंय धाडपाक पडे जायतें केलें सायबा त्यान सांगपाक जायना सायबा जेजूच नाकाक दवरलें मागीर तो हडूक तें आतां कोणें त्यान सांगना खबर जायत्यो जाल्यो ते धाडपाक गोंया आनी तो बरो पर पासा जायना आहलो गो हांव फोट मारना पर पासा जायना आहलो तो कळ्ळें काम करून सोदना आहलो म्हणजे जायना आहलें काम करूंक हांव कितें करूं आहलें न्हू पूण हांव कितें म्हणलें आशा आहली म्हाका येवपाचें कितें करपाक फुडें भुरग्यांक घेवन कित्याक भुरग्यांक सांगाता रावंक जालें म्हाका न्हू भुरगीं म्हाका एकलें कितें गोंयचे पगार तितले नाहले न्हू पूण कितें करया आनी केलें काम जायतें काम केलें आनी जायतें मागोन हायलें म्हाजें मेडमाडी करून चोरून केन्ना खावंक ना हांवें मागोन हायलां म्हाका बुकाक फेरीक पयशे जाय बा म्हूण हांवें मागोन हायलां ओके मागीर तेणें मागीर काडलें आनी कामाक रावलो आनी कितें केलें जायना म्हाजे घोवाचे पासपोर्ट कोणें केलें आनी तूं लॉरेन्सूच कळ्ळें न्हू पळय देवान पळय आतां म्हाका उडगास येयलो पिंगा म्हाजो पासपोर्ट लॉरेन्सूच खंय आनी तूं इगोचे हें ना पुलीस स्टेशनाक आक्षी पुलीस स्टेशनाच्या हाडल्या न्हू आतां लॉरेन्स म्हूण एकलो भुरगो बरो भुरगो तो तेन्ना तें धाकलें आहलें घरा ताणें काडलां वयर घर ताणें म्हाजी पासपोर्ट केली म्हाजे कांय पयशे घेवंक नाहले गोवाचे थोडेशे एश कोन्न पेपर वर्कांचे घेतले पयशे हांवें म्हणलें बाबा तो बरो पासा जायना कितें करूं रे तो येता म्हणटा गोंया कितें करूं हांव पण एक काम कर म्हणून लागलो भुरग्यांचें घालया आमी तूं म्हणलें एक काम कर तुजे काजराचें हाड म्हणून लागलें डॉक्युमेंट आनी भुरग्यांचें करया आमी भुरग्यांक धाडया पयलीं भुरग्यांचें हाड तुका वतलीं भुरग्यांची माय म्हणून तुका धाडटलीं व्हरोन वतलीं म्हणलें मोरें म्हणलें ओके तेणें म्हाजे एक पयसो घेवंक ना बावडे ना तो म्हणलें तुजे पेपर वर्कांचे न्हू भुरग्यांचें कितें आहा पेपर वर्क तें करून स्टॅम्प पेपराचे गो ते पयशे घेतले मातशे तेणें आनी थिंगा वचून परवरी वचून स्टॅम्प मारताय न्हू परवरी स्टॅम्प मारताय न्हू तेंच करून हाड म्हणून लागलें आनी आपण घालता म्हणून पेपर आनी एक पयसो घेवंक ना म्हाजो तेजो उपकारी हांव काडून तेजो उपकारी तेजे हांव तेका लागून आयज पावलें हिंगा लंडन हांव तेणें केलें म्हूण सो म्हणजे कोको मेहो गो म्हाजो तो मागीर काडलें आनी तेणें हें केलें हिंगा कितें गो तें रोजार करूंक येताय न्ही इगोचे कोण रोजार करूंक येताय बिगोज आनी हिंगा देर आहा न्ही बे रोजार करूंक येताय मातशें मुखार वयता मागीर काडलें आनी तेणें केली भुरग्यांची केली मॅरेज घातली आनी केली आतां कितें करतलें तेका वचून ते आंटी कडसून सांगलें बाया कितें करूं गो आतां भुरग्यांची पासपोर्ट केली हांवें कितें करूं धाड म्हणलें भुरग्यांक धाड ओके आपण हेल्प करता तुका पयशे दिता पूण आपणाचो तिंगलो मनीस आहा थिंगा या म्हणलें पयशे मागोवंक तेणें कोडकोड म्हाका 5 लाख दिले कोडकोड त्या दादल्यान 5 लाख दिले 5 रुपया जुराना
मागीर म्हणटा तेका हांवें थोडे मागीर लास्टाक मागीर 3 रुपयान फारीक केले दिसता म्हाका मागीर लास्टाक ओके ताचे क्लियर केले हांवें काबार हिंगा येवन काम करून हिंगा लॉन्ड्रीन काम करून सायकल वयतालें हांव सायकलीन हुंयसो न्हू सावथ हॉलसून हे सायकलीन कामाक वयतालें हांव लॉन्ड्रीन पयलीं स्टार्टींग थिंगा वयतालें न्हू सायकलीन मागीर हिंगा म्हाजें 2 काम 10:30 काबार हालें काम थिंगासून इतली वाट कोंगण इंचार हांवें ब्रिजून येतालें सायकलीन हांव पूण हें बेतीन केन्ना चुकोवंक ना बेतीन गोड्याचें केन्ना चुकोवंक नासलें बेतीन ओके मांगार म्हाका हांवें घायना हाल्लें हांव हालीं बेतीन केन्ना चुकोवंक ना गोमट्याक म्हाज्या तें घालून हांवें येवन काम केलां ती जायती सुद्दां सांगता म्हाजी स्टोरी काबार जावपाक ना सांगोन हांव इतलें सांगता तुका हांव आनी जायती म्हाजी स्टोरी हांवें इल्ली सांगतलो सगळ्या मागीर इल्ली खबर मागीर म्हणटा भुरग्यांचें केलें भुरग्यांक धाडली ओके मागीर भुरग्यांक धाडलें तेन्ना म्हाजें तेन्ना आनी इतलें सांगपाचें नाका सांवार पुलिसान हिंगा तेका हितूर एअरपोर्टार तेका दवरलें भुरग्यांक दाखली न्हू ती 118 न्हू ती दवरलें कितें क्वेश्चनींग चालली तूं मेकलींग कित्याक येयल्या तुजी मामा खूंय आहा पाय खूंय आहा तुमचो म्हाज्या घोवाक आपयलें कामाचो येयलो कामाक गेलो कितें हांव सॅन्डविचीन तेका आपयलो थिंगा इगुल्ली एक 8 वरां कितें थिंगा उरलीं हितूर एअरपोर्टाचेर पळय क्वेश्चन विचारपाक जाय ती दोगां येयली न्हू ती भुरगीं दाखली म्हाजी पयलीं मागीर हांव येयलां कळ्ळें न्हू 1 म्हयना कितें एक 8 दिसा म्हणजे भुरग्यांचे अंडर म्हाजें करून मागीर हांव येयलां ओके पूण हांव गोंयचें केन्ना भायर सरोंक ना हुंयच म्हाजे गोंयान काम करून भुरग्यांक हांवें वयर काडलां शिकयलां आनी मिसाक गेल्या पळय दिसलां वचनालीं भुरगीं म्हाजी आनी म्हाका कित्याक म्हाका राग येयलो चड करून जाण तूं सांगता भुरग्यां जावन सांगता की हें म्हणून मामान पयशे दिले ते तूं जाणा तुवें पळयल्ले बाये ना म्हणटा तें आपण सांगलां मामान तुका मामान सांगलां मगो तुका आतां आयज बेगोचे सामकाराक सांगता मामान म्हाका च्या हाडून दिवंक येता ना कळ्ळें न्हू ती पयलीं फावट लंडन गेले तेन्ना म्हाका तेणी च्या हाडून दिवंक ना वयल्यान तिका हांवें तिका पयशे दिले म्हाका बरयलें सगळे हिशोब वयल्यान तिका हांवें पयशे दिले वयताना हांवें विल्मा आंध्रादान तेका पयशे दिले वयताना कळ्ळें न्हू फादर येयला कळ्ळें न्हू हांवें तेका पयशे दिले वयताना वयल्यान तूं सांगता नाल्यार म्हाका बरें चिंतान पळय म्हाका म्हाजी मोतीन बोगो बरें चिंतान पळय पयलेच फावट तुजी मामा पावचे पयलीं लंडन हिंगा ह्या गांवांत फेलता पावचे पयलीं ती प्लेनाचेर आसतली प्लेनाचेर आसतली ती प्लेनाचेरूच कळ्ळें न्हू तेन्ना हांवें तेका ते बायलेक फोन यो बगो बाया कितें करुया गो आतां ती बायलेकूच सांगलें आसून अगो बाया कितें करुया तें गेलें म्हणलें वसोंक तेन्ना पयशे दिता म्हणलें तें दिवंक ना म्हणलें हांवें दिला पयशे तेका तूं पीस जालां तुजें कोण देंवता तें म्हाका बोर तापयलें तेजें म्हाका बोर तापयलें तेन्ना आनी यो म्हणलें तेजे घोवाचो आपलो नंबर आहा म्हणलो राती कोण 8 आमी या म्हणलो पापेलान आपलो व्हरोंक गेलो भुरग्यांक सगळें कोर आनी यो म्हणलो भुरग्यांक घोवा खावून जेवण बादी आनी यो म्हणलें बेगीन भुरग्यांक जेवण बाद दिलें आनी बेगीन तिका व्हरोंक गेलें एक्टिवा घेवन हांव आनी आमी दोगांय वचोन हांव ती दोगांय वचोन पापेलावान वारकें पापेलान फोन केलो बसून तेजे घोवाक हांवें गोवाक रातची 8 वारक्या 8 जाली वारक्या तेन्ना फोन करून सांगलें बाबा तुजी बायल येयल्या वय हांव विल मारी बाबा तें म्हाका म्हाका हांव कितें जालें बाय म्हणलो हांवें सांगलें अहें जालां म्हूण सायबा बोगोस म्हणूंक लागलो तो आनी ते चुडाक जालें फोन तेजे चुडाक सांगलें वय गो म्हूण ना आपूण नको मामा कितें कोतालें आपूण नको तेन्ना 5 घाललें तेन्ना तुका खबर नासली आज तुका कळ्ळें काज तुका कळ्ळें मामान पयशे दिले मामाका दिले म्हूण म्हाका सॉरी सॉरी ओके पयला म्हाजो आवाज आहलो म्हणटूच फादर येयल्लो लोक रोजार करता न्ही इगोजेन भितर रोजार करता कळ्ळें न्ही पळय सगळे लोक येता इगोजेन रोजार करपाक फादर कसो फादर गेला म्हणटो तो पळयतालो मस्ता म्हाका व्हडल्यान बोब मारता न्हू तेका लागोन पळय म्हाका ऑटोमॅटीक बिरबिरी मारून ऑटोमॅटीक म्हाजो आवाज मातशें व्हडल्यान जाता आनी म्हाका राग कहो येता तेन्ना म्हाका कांय म्हणोंक ना तेन्ना म्हाका इतलें म्हणलें इगोजे सामकाराक मातशें सायडीक वच म्हणलां पळय बरें भशेन काय बरें ओके वय वय मिस्टेक ना म्हाजी मानून घेवपाक जाय इगोजे सामकाराक मातशें बोबाड येता न्हू एश करून उलयल्यार कांय ना सोलो उलयल्यार कांय ना मातशें बोबाडूय जाल्यार म्हाजो व्हडल्यान येता न्हू फादर तो येयलो एश करून जाता म्हाज्या जिवितान इगोजे सामकाराक तुका सांगता हांव म्हाका पळय तूं आतां हे चातयेचें दूद भुरग्यांक दिता न्हू ते भाशेन तूं माय जातली तेन्ना कळटलें तुका कितें तें संवसार तेन्ना तुका विल्मा आंटी जाय आसली न्हू गो विल्मा आंटी व्हरोन गे पालसरान तूं बरें भोंवतालें न्हू गांव ट्युशनाक काबार जालें आणे मारता म्हणटा आणे मारना हे म्हाज्या काळजांतलें जाव कित्याक खूब तुमकां रोडान सांगलें हांवें खूब तुमकां रोडान सांगलें म्हाजें बील कोर म्हाजे पयशे दिवया म्हाका क्लियर कोर म्हाका रोडोन दुख्खांनी सांगलें सारकें हांवें ओके आतां देवान म्हाजी दुकां सगळीं पुसून काडलीं सगळीं आतां तुमी आयकना म्हणटा कितें करूंक पडलें सगळे गोजीनी सांगता उपाय न्हू आनी कितें करूं हांव सगळे गोजी वचून पास सांगता तुमकां सांगलें तुमी आयकना वयल्या प्लीज म्हाका टायम म्हाका वयल्या पुलीस टायम म्हाका वयल्यान
म्हाजे पुस्ताक भायर पावले, म्हाजे पुस्ताक शू मारला, म्हाज्या सिल्वेची इबली केल्या, सगळें केल्या, बर्थडे केले, 25 बर्थडे केले चेड्याचे बा मोटरसायकली घेवन हे दिवन पळय म्हाका मग राग येता बाय आणी मारतलें मागीर सगळें हांव ताका लागून म्हाका आनी जायती आहाय खबरो त्यो काडच्यो पयलीं न्हू म्हाका क्लियर कराय मागीर म्हूण नाकाय म्हाजे बस गुन्हा करून नाकाय आनी मारले म्हूण ओके आनी जायत्यो खबरो आहाय मागीर वारें घातले म्हूण नाका वारें घातले म्हूण नाकाय मागीर राती काय न्हू कामाक लेट येयलें कामाक सर मागीर सकाळीं आतां उठली भाजी बिजी केली इल्लीशी आनी हांव जेयल्यान येयलें एक हिंदी पिक्चर घातल्यान दवरलें थिंगा हिंदी पिक्चर घातल्यान दवरलें ना तेजें नांव कितें जाणा तें हांवें बरोवन हाडलां म्हाका हुडको आसना हिंदी पिक्चर तें बरोवन हाडलां तें एक चिट्टी प्यार बरी कळ्ळें न्हू एक चिट्टी प्यार बरी म्हणल्यार एक चीट मोगाची प्यार बरी म्हणजे मोगाची ती एक चिट्टी आनी तितून कोण आहा जाण तूं राज बब्बर आहा आनी रीना रॉय आनी राज बब्बर आहा तितून एक चिट्टी प्यार बरी ओके तें बावडें चेडूं तेजें धाकलें चेडूं आहा तितून धाकलेंशें येदें अशें चेडूं आहा थिंगा बावडें बुलबुल म्हण ना तें बावडें रोडटा तें रिना रॉय प्रेग्नंट आसतना भुरगें जावपाचें आसतना तो मेल्लो तेजो डॅडी मेल्लो तेजो घोव मेल्लो म्हणटूच तें रोडटालें आपणाचें डॅडी कुवपाक आशितालें आपणाचें पांय कुवपाक आशितालें बाबडें भुरगें हें आनी तें मात चीट भरून घालता तें जाता मागीर कोडे पांय हूंय आहा आपणाचो तें देवा बरी आहा म्हणटा तेजो पांय म्हणून तें चीट भरता धाकलें भुरग्यां तें चीट बरयता देवाक सांगता आपणाचें पांय दाड हिंगा कित्याक पांय सगल्या भुरग्यांक हें दिताय म्हूण कितें बावली हेड बावली हें तें दिताय म्हूण सगळीं येताय म्हूण आनी आपणाक कोण दिना म्हूण ओके ते चीट ते हे कडेन आसा न्हू पोस्टमॅना कडेन न्हू थिंगा राज बब्बर पावस जाता थिंगा राज बब्बर तें पावस जाता आनी तो म्हणटा आसोंक लागता हो पोस्ट दाखय मास्टर तेन्ना कितें जालें तें सांगलें पळय चीट धाडलें पळय कोणें देवाक म्हूण तें तो म्हणटा हाड वाचून पळोवया म्हणटा तो वाचता पावलो राज बब्बर आनी तेन्ना तो सांगता चीट एक भुरग्याची म्हूण तेका पांयची मूग आहा तर तो कितें करता तूं फाल्यां वयताना म्हणटा चीट दिवपाक ती वयताना एका पोस्टमॅनाक सांगता पोस्टमॅनाक पोस्ट मास्टराक न्हू पोस्टमॅनाक सांगता हें पावलें व्हरोन थिंगा व्हरोन दिता हेंगेर ते चेडवाक ओके ते चेडूं जाता पळय कडेन पोस्टमॅना कडेन आपणाक कितें येयलां वय तुका देवान सोन तुका पांय तुज्या बावलेन धाडलां म्हणटा ओके बावलेन धाडलें तें बरें आहा मागीर पोतून तें चीट बरयता आपणाक बावलें नाका आपणाक तूं जाय डॅडी पांय काप धाडून मापांच्या ओके चीट धाडटा मागीर पोतून मागीर तो कितें म्हणटा राज बब्बर एका पोस्टमॅन मास्टराक आपूण गेल्या इल्या बोलें बरें ताका मेळो न्हू आपूण वचोन येवन मेवल्यार बरें ताका वचोन मातशें हें कर तेजें दूख समजमोन घे तेजी तसल्ली म्हणजे तेजी एक काजालें दूख तेजे आवड एक पुरो कर म्हणटा फुलफील कर तेजो आवडो आसता न्हू तो पांय मेवपाचो फुलफील कर तो वयता आपूण पांय म्हणटा आवय तें कितें खुशालता पांय एक माता आनी कितें करता पांय न्हू तो पांय न्हू आसा तेजो बावड्याचो पळय देवा कितें मागलें न्हू तें मेवता पूण ताका तो मागीर फाई जाता तेजो लास्टाक मागीर कारण जायती स्टोरी आहा तुमी ती मारून पळया युट्यूबाचेर एक चिट्टी प्यार बरी बरें ती स्टोरी ती राज बब्बर आनी रिना पळय बरें हांव तें पळयतालें हिंदी मुवी पयलीं आतां पळयलां खूब तेंपान आयज पळयलां ते पिक्चर एक आयज तेच भाशेन सांगता हांव जायते जिवितान कोणाची काणी वाचताय ही पांचूय बोटां सगळीं सारकीं ना ही पांचूय बोटां न्हू सारकीं ना ही एक व्हडलें धाकलें सगळें आसता सगळ्यांक मिस्टेक घडटा न्हू घडटा पूण ती सुदारूंक जायी ते चेंज जावंक जाय आपणाची पातकां ओडकोन घेवपाक जायी ती म्हाका दुखयलां ओके तूं ओडकोन घे आपणाचें दूख पातकां आपणाची ओडकोन घे म्हाका आनी कांय सांगना तुमकां हांव तुमकां लास्ट वॉर्निंग दिला तुमकां हे ऑर्डर सायन डिसेंबर दिसान तुमी फोन कराय म्हाका आनी सांगाय कितें जालां कितलें केलां कितले पयशे केल्या ते विल्मा मुगो बाये मेले ते विल्मा न्हू आंटी हिंगा आपयलें आतां आंटी हिंगा आपयलें धांवतालें हांव ओके आतां ते विल्मा मेले ते विल्मा आतां कितें जालां डूय आनी डाय जालां आतां ते विल्मा मेलें हें विल्मा आतां डू आनी डाय जालां ओके आतां भिना बाय मरोंक आनी जिवाक सारकी इटलां आतां कळ्ळें न्हू माताय माराय म्हाका अजी गोमटी कातर उडयाय कळ्ळें न्हू म्हाका माराय जितेंच पूण हांव स्वत उलोवपाक भिवपाक ना आनी मोरपाक ना भिवपाक ना कशेंच हांव स्वत उलोवन निजा पासून मोतोलें येयलो दीस कितें गती त्योच खबरो दिले पयशे
पयलें म्हणटालें पयलें तुजें कोत्ता गो बाय तुजें कोत्ता पूण विनाका आं चेडूंक आज जालें तशेंच दिले पयशे म्हाजे सगळे आनी पयलीं पावट वयल्यान दिले म्हणटा म्हाका माकोडें घेवन ते बायलेक दिल्ले ते बायलेक थिंगा तुमचे थिंगा नेबर आहा ते बायलेक दिल्ले ते बायलेक दिल्ले कितें दिल्ले तुका आसना तेका रीण काल ते NGO हाताले म्हणून वचोन वचोन रोटाले म्हणून तुमगे दिवन पळय हांव तुजें मागीर सगळें आतां आनी पीत काडटलें भायर हांव म्हाजो गुन्यांव कोन्न नाका आं लोक सांगताय तेल दी हें दी म्हाका तें दिवपाची गरज ना कळ्ळें म्हाजें झूज हांव झुटतलें दिसतलें हांव तें चेडून धाकलें भुरगें बावडें पळय चीट बरयलें आपणाक तेचे भशेन देवाक चीट बरयता हांव जेजूक चीट बरोवन जेजूक सांगताय बरें रडोन हांव म्हाजे चिटीचेर तुका दिता म्हणून म्हाजे सगळीं रिणकारांक सांग म्हाजें दी म्हूण म्हाजें तें म्हाका तेंचें हांव मागना म्हाजें तें हांव मागतां कळ्ळें न्हू म्हाजें तें हांव मागतां आनी एक तियात्रान तियात्रान न्हू हो आमचो मिल्रोय कालवालो ताणें कातार म्हणलां घालचे चेपे कातार म्हणलां आयक ते कातार तुका फावो सारकें तुका फावो लिब्रामे ते हाडलें ना तेका फावो ते कातारें कळ्ळें मग घालचे चेपे म्हूण कातार म्हणलां तें सारकें मागीर सांगता एक्सप्लेन करून तुका ओके ते कातार बरें करून आयक घालचे चेपे हां वपाऱ्यान जेजू न्हू वपाऱ्यान उलयतालो जेजू वपाऱ्यान उलयतालो वपाऱ्यांनी कळ्ळें मुगो ते भाशेन तेण्यांनी मिल्ट्रोयान कालवारान बरें वपाऱ्यांनी सांगलां बरें वपाऱ्यांनी कातारान फोडलां सगल्यांक वपाऱ्यांनीच कळ्ळें न्हू ते सारकें घालते तुका घालता चेपे सारकें तुका घालता चेपे सारकें आनी म्हाजें तूं ह्या डिसेंबरान तूं कोण ना ही सगळी चिटी बरयल्या हांवें न्हू देवाक दिल्या चिटी म्हाजी दिल्या न्हू देवाक हांवें चिटी म्हाजी सगल्यो म्हाजी फायल हांवें देवा कडेन हातीन सोडल्या पळया ओके जेजू कोण सोडल्या जेजू तूं सोत वाटान जिवीत कोणू तुमी बापाशी वचपाक नाय म्हाका नागोल्या फोटो ती उज्जान कोरपोन मोतोली लास्तोली उज्जान उलपोतोली सारकी आं आब्रामाच्या गोपान तुमी केन्ना पावपाक नाय म्हाका फोटो नागोवन इतली तुमकां करून हांवें न्हू आं आयज ऑफ हांव म्हण येयलां हांव सकाळीं येवंक कोत्तालें जायत ना जालें धांवन येयलें कितें जायना आं खासा जाता हांव तुजे भशेन फलगां मारना तुजें सगळें आतां पीत काडटलें भायर म्हाका तर तुमी हे वर्स भितर क्लियर कोन्न ना हे फेलते मिगोजेन येयलां हांव तुमी येयले पयलीं ते गांवांत पयलेच येयले ते गांवांत आनी तूं म्हाका सांगता हे गांवांत तूं पयलें म्हाका दिले पयशे दिले म्हण 9 लाख दिले म्हणटा तूं म्हाका खंयचे काडून दिले गो बाय तुका 9 रुपया नासले मग तें हारी करपाक आं म्हाका बिलां हाय सगळीं कोट्टाय तुका हांवें दिले ते पयशे हारी करपाक तेंका वयताना तेका ती रोटायले म्हण ती बायल सरपय दिले म्हण कोणाक तेंकां उडगास येयलो उडगास कर आनी चेडवाक सांगता हांव म्हाजें मुगो पातकां मागोन घेयनाका तुका आवय जावंक तूं कोडोंक ना आतां आवय जातली तूं आनी छातीचेर दूद तुमच्या भुरग्याकूय तेन्ना तूं कोट्टलें दूख कितें मागीर मायेचो कळ्ळें हे मायचें तुका दूख कोट्टलें कितें तें आनी फोटींगपणां कोत्ता म्हाका फिल्मान फोटींगपणां जिवीत जिवंक ना फिल्मान हालतीपणां जिवीत जियेलां आनी स्वताचें जिवीत जियेलां हांव आं पगार येयलो दीस दिल्ले फटयलें कितें उलयता सारकें आं तेन्ना पीत मरशील शिरतलें सारकें तुमकां हांव बरें अडकोन नकोय तुमी चल बाय सगळ्या मोग आसूं आनी तुमी सगळीं म्हाजे पासत मागोत रावाय तुमचे पासत हांव मागोत रावतलें ओके हांव तांकां दिता लास्ट वॉर्निंग दिता हे पळय पुलीस येयले कोणाक सोदूंक म्हण येयले कोण म्हणून नको पुलीस येयले अशें हिंगा रोलिंगाक काय बरें पुलीस भोंवताय आं हें करूंक तें करूंक हें कितें जावपाचें म्हण कितें आहा आं हें कितें जातलें म्हण कोणाक कितें जातलें म्हण कितें खबर आहा कोणाकूच आं काय भाशेन हिंगा केदोळ गांव आमी रातची भोंवताय आमी हे गांवांत रातची भोंवतालीं सायकलीन भोंवतालें हांव कितें प्रॉब्लेम जाला दिसता बाय आं चल ओके सगल्यांक मोग आसूं बाय तुमी सगळीं म्हाजे पासत मागोत रावाय तुजे पासत हांव मागोत रावतलें ओके कितें मातशें प्रॉब्लेम जालो कितें जाता गार्डन आहा न्हू हिंगा गार्डन आहा फुडें कितें फुडें गार्डन आहा थिंगा फुडें कितें जाला मातसो प्रॉब्लम हांव ते वयता मातशें पळयता कितें जालां तें तुमी सगळीं म्हाजे पासत मागोत रावाय तुजे पासत हांव मागोत रावतलें ओके आनी मग सांगता हांव लास्ट रिणकाऱ्यांक सांगता हांव ही दोग जाण आहाय ती तिगां ट्रायंगल आहाय ती म्हाज्या जिवितान डिब्रामे तिकोचे डिब्रामे हाटल्यान पात्रोशीं कपला कडेन आनी हिंगा 5 दिवस मोनुमेंट बिजनसाक मगो बाये देवाचें बेसांव आसोंक जाय फोटींग करून नाकाय तुमी तिगांय बिजनस सोडली बिजनस मायण तुमी तिगांय बिजनसां व्हडले देवाचें तुमी बेसांव आसोंक जाय आनी संवसार कितें संवसार 4 दिसांचो 4 दिसां संवसार 4 संवसार न्हू संवसार सदांकाल आसतलो पूण आमी 4 दिसांची हिंगा फाल्यां मेयलीं तुमी न्हू कांय व्हरपाक नाय म्हाका फोटो नागो तुमी ग्रेसाक वयता तुमच्या भुरग्यांक न्हू तितून घेवन वचपाक ना स्वर्गार कळ्ळें न्हू फेलते मिगोजे पांयां कोण येयलां आतां हांव चीट घातलें म्हाजी हिंगा इगोजेन या हांवें चीट घातलें फेलते मिगोजेन तुमी हिंगा फेलते मिगोजेन पयलीं पावलीं
वयता हांव तें प्रॉब्लम जालो आसा म्हाका मागीर पळयता हे इगोजेन तुमी हे गांवांत तुमी फेलता पयलीं पावली हे इगोजेन तुमी येयल्ली ओके तुका फोरेन बरें जाल्लें जाय हे गांवांत फेलतम तुजें तूं येयलें ते गांवांत आनी तुका एक शारान एक गांव UK गांवांत म्हाजें क्लियर कर तुजे मामीक सांग सोत उलय म्हूण सांग आनी हांव येता सायबिणीक घेवन आहा न्हू ते हांक्यान सायबिणीक वेलांकी सायबीण मायक न्हू ती सायबीण म्हाजी माय वेलांकी न्ही हांव विल्मा वी वेलांकीन सायबीण माय ती म्हाजी माय तुका कांय खबर ना बाये तूं आतां तात्यान कोणाक आतां भायर सरलां तूं ओके तात्यान कोणाक आतां भायर सरलां तूं तुका घेवन हांव भोंवतालें मुगो आं म्हाजी माय शेव मारतालें मुगो तूं आसूं ती खबर सोड म्हाका जाय ती खबर आहाय तूं तांदूळ आतां कोणाक भायर सरलां मायक सांग मामीक सांग पापाक सांग बील कोराय क्लियर कोराय म्हाका म्हूण तुका सांगता चेडवाक हे तूं मदें पडोन सगल्याक आतां तूं व्हडली राणी जाल्या न्हू आतां राणी जाल्या न्हू व्हडली आं पळय लोक वयता फोटो मारना लोक जायतो वयता मिसाक ओके आनी प्रॉब्लेम जालो आमच्या इगोजेन चल बाय सगल्यांक मोग आसूं हांवूय वयताय पळय थिंगा वयता थिंगा मेवपाक वयता इगोजे कडेन हिंगा ग्रावंडाचेर त्या ओके चल बाय थिंगा सगल्यांक मोग आसूं लव यू पळय थिंगा हाय हांव दाखयना पुलिसांक मागीर दाखयता 5-6 जाणां येयल्याय ते पुलीस जीपी हाय पळय थिंगा गाडयो हाय थिंगा हे पळय 2-3 गाडयो हाय हे पळय थिंगा 2 हाय 3 हाय ओके चल बाय हां चल बाय सगल्यांक बाय मोग आसूं आय लव यू टेक केअर आनी फेलता आमचे इगोजेन पाप साबाचें म्हूण सांगल्यान म्हाज्या फ्रिजाचेर सांगल्या सिलर्साचेर काणी थोडी भर सांगल्या आनी आनीकूय सांगतले ओके चल बाय लव यू